विचारले की आता कंप्लेंट येऊन 3 दीस जाले जाल्यार कॉग्निजेबल ऑफेन्स आसतना ऑफेन्स रजिस्टर कित्याक जावना तेन्ना म्हाका सांगलें की इन्क्वायरी चालू आसा देवर बिझी वीथ वायस प्रेसिडेंट विजीट म्हणून लॉ टेक्स बॅक सीट when these dignitaries visit. That is unfortunate. की पोलीस स्टेशनां काम करपाची बंद जाता काय when dignitaries come to the state. Then we don't want dignitaries coming to our state because law and order पयलेच फेल जाला आमचो. लॉ अँड ऑर्डरची परिस्थिती अशी जाल्या अशें आसून जर डिग्निटीज आयल्या कारणान जर पोलीस स्टेशनां फंक्शन जावपाक शकना जाल्यार कित्याक जाय आमकां ते डिग्निटीज म्हणजे फाटल्या जर 3 दिसांनी मर्डर जाल्लो जावं आनी कितें जाल्लें घटना अनपेक्षित घटना घडल्यो जाल्यार कितें जावपाचें पुलीस स्टेशन वुडंट हॅव फंक्शन ऑर इज इट दॅट MLA इज इन्वॉल्व एक पंच मेंबर इन्वॉल्व म्हणून हें चल्लां इट इज अ बिग क्वेश्चन विच आय थिंक पीपल ऑफ गोवा शूड डिसायड फॉर इट ताणें आमकां आज एक अश्योरन्स दिला की within next 24 hours he will initiate action and do act as per law including intimation to disaster management who have refused to come there. डेप्युटी कलेक्टर पयले दिसा जेन्ना उदक व्हांवतालें तेन्ना आयलो तेच्या मागीर डेप्युटी कलेक्टर थंय आनी परतो पांयूय दवरूंक ना मामलेदारांनी थंय पांय दवरूंक ना खंयच्या ऑथॉरिटी थंय पांय धरला कारण रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट कम्स अंडर होम ती तुमकांय खबर आसा आनी ते कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाची ती तुमकां खबर आसा सो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट इज नाव फॅमिली ओनरशीप ऑफ अ मिनिस्टर एंड दॅट इज वाय डिझास्टर मॅनेजमेंट इज ऑल्सो नॉट टेकिंग एक्शन म्हणजे लोक मेल्यार मरूं but they will not take action because somebody who is connected to revenue minister is now part of that tragedy that is going to happen or may happen. आम्ही ताका दाखयलें की हिल कटिंग घडल्या ते जे बिल्डर थंय आसा तो थंय लोकांक येवपाक दिना पळोवपाक दिना कोणाक हें दिना सो ही सेड ही विल विजीट द सायट एंड ऑल्सो सी वॉट इज हॅपनिंग देर हिल कटिंगचे परमिशन जे आसा ते एका पोर्शनाक आसा आनी जे हिल कटिंग चल्ला ते लार्ज स्केल जाला. The one who is involved is also a local person who is also connected to the local MLA, thaychoच resident तो. आणि I think all this is playing up एक बिल्डराक प्रोटेक्ट करपा खातीर हें चल्लां अशें आमकां दिसता आनी ताचे भितर डावटूच ना अशें आमकां दिसता कारण आय थिंक पीपल तेचे लोक जे आसा ते थंय सांगताले की हे तुमी करता ते रॉंग म्हणून पूण ते कोणी तांचो आवाज आयकूंक ना बाय आमचे सेसील फ्रांसीस आनी फुडाकार घेवन जे काम थंय केलें ते काम करपा खातीर ताचो राग जो आसा तो त्या दिसा तांकां आयलो आनी तांच्या त्या एक्शनांतल्यान तो दिसून आयलो आनी दॅट कंप्लेंट इज व्हेरी कॅटेगोरिकल आमी तांकां सेक्शनां कळना बी जायत म्हणून ती सेक्शनाय घातल्या की ह्या सेक्शना अंडर हे येवपाक शकता म्हणून आनी आसा म्हणून ताचें इन्व्हेस्टिगेशन जावन ते करपाक जाय आनी घडपाक जाय आमी हें तांकां सांगलां की विटनेसीस आर वेटिंग टू कम अँड गिव स्टेटमेंट दॅट हॅज नॉट बीन डन सो फार सो ही हॅज सेड ही वील कॉल दॅम अँड डू द नीडफूल पळोवया नेक्स्ट 48 hours वील वेट अँड वॉच वॉट इज द स्टेटस बट वन थिंग आय वॉन्ट टू टेल गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमचे चीफ मिनिस्टर आणि आमचो बाब रेव्हेन्यू मिनिस्टर एकदा तुझे डिझास्टर मॅनेजमेंटाक ते धाडून पळय त्या पिठान जर उदक आनी परत भरले रेड अलर्ट आसा गोंयांत पिठान उदक भरले आनी ते भरतलेच कारण इट इज कॉन्क्रीट आयज बिलो आमी ते पळयलां कॉन्क्रीट केले जाल्यार उदक शिफ्ट जावचेंच ना इट वील फिल अप जाल्या उपरांत जी हिल कटिंग करून जी माती जाल्या ती जर फाल्यां येवन जर कोणाचो मृत्यू जालो जाल्यार ताका सरकार जबाबदार आसतलो काय तो बिल्डर जबाबदार आसतलो हाजें उत्तर चीफ मिनिस्टरान दिवचें कारण अजून करू ना FIR इज नॉट मेंट फॉर कॉमन पीपल गोंयान जो आज कायदो चल्ला तो भारतीय न्याय दंड संहितानी BJP न्याय दंड संहिता BJP न्याय संहिता म्हणजे ते बी फॉर BJP भारतीय म्हणटा तो उरूंक ना कारण आमी आतां जो नॉन BJP आसा पळय तो भारतीय न्ही एज पर BJP हमारे रगों में सिंदूर नहीं दौड़ता है सिंदूर उनकी रगों में दौड़ता है आनी आमचे रगत आसा आनी तांचे रगत सिंदुराचे ही परिस्थिती आज गोंयकारांची करून दवरल्या जसो प्रायम मिनिस्टर तशें तांचे चीफ मिनिस्टर तशी मंत्री हांगा आनी तशी भारतीय जनता पार्टी सो कायदो जो आसा सामान्य नागरिकांक न्ही हो जर कॉमन लॉ आशिल्लो जाल्यार ऑफेन्स शूड हॅव बीन रजिस्टर्ड बाय एज पर लॉ कारण एका बायलेचेर हात घातलो एक युथाचेर एका इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्हान हात घातलो कोणाचो मोबायल काडून उडयलो आनी सगळे व्हिडिओग्राफीक एविडन्सान दिसता हे जर ऑपोजिशन कोणी पार्टीन केले जशें तुमी पळयलां आसतलें एक हांगाचो तुमचो टीव्हीचो आमदाराचेर एकट्याक आडायलो म्हणून ताणें इमिजिएट ऑफेन्स रजिस्टर केलो याद आसा तुमकां आडायल्लो म्हणून काय एविडन्स बी काय ना इफ दॅट कॅन बी रजिस्टर्ड एज एन ऑफेन्स एंड ही कॅन बी अरेस्टेड यू रिमेंबर एक्टिविस्टाक अरेस्ट केल्लो
व्हॉट इज हिज नेम मंत्री म्हणतो गौरव बक्षी. नीलकंठ हळदकराच्या कंप्लेनाचेर एका एक्टिविस्टाक तांणी अरेस्ट केल्लो. खाली एक्टिविस्टाक अरेस्ट केल्लो फॉर एन ऑफेन्स विच इज नथिंग कम्पेर्ड टू वॉट हॅज हॅपन टुडे. म्हणजे कायदो नीलकंठ हळदकराक भारतीय जनता पार्टीच्या मंत्र्यांक आमदारांक वेगळो आनी बाकीच्यांक वेगळो. हांगा कित्याक जावना? हांगा अजून तो सिडनी अरेस्ट कित्याक जावना? हांगा अजून एमएलएक आपोवंक कित्याक ना स्टेटमेंट घेवपाक? हांगा अजून पंचाक विटनेस कोण आसा तांकां कित्याक आपोवना? कायदो हो बीजेपी खातीर वेगळो. बीजेपी न्याय संहिता, बीजेपी न्याय दंड संहिता ओनली मेंट फॉर कॉमन पीपल टू बी अरेस्ट. दिस इज वॉट आय स्ट्रॉंगली बिलीव टुडे. एंड एज अ लॉयर आय फील दॅट समथिंग्स हॅव टू चेंज. एज अ लॉयर जर हांव हांगा येवन कोणाक प्रश्न केलो ह्या गोष्टीचो जाल्यार आन्सर कितें आमी इन्व्हेस्टिगेशन करता इज नॉट एन आन्सर. इन्व्हेस्टिगेशन करून कंप्लीट जावन ऑफेन्स रजिस्टर जावंक जाय आशिल्लें. कारण लॉ सेज सो, सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स सेज सो दॅट वेन देर इज डिस्क्लोजर ऑफ कॉग्निजेबल ऑफेन्स हॅज टू बी रजिस्टर्ड. हांगा जाला मरे कॉग्निजेबल ऑफेन्स. लोकांचे लायफ एंडेंजर जाला अजुनूय आसा. पण सरकार न्हिदला तशें आज पुलिसूय न्हिदला. हे वायट दिसता. एंड आय kudos to Cecil for fighting and standing strong in response to the power that is wielded in the constituency of in Talegaon. म्हणजे आज तालिगांवाक एक वेगळे राष्ट्र घोषित करचे काय भारतीय जनता पार्टी की थंय कोणीच दुसऱ्यान येवन कांय करचें न्ही. काल आमी आनी एक पळयल्लो की शेतां पुरयताली, शेताची माती काड म्हण सांगली. हांव घर बांदता. तो कायदो वेगळो आनी बाकीच्या लोकांक कायदो वेगळो. म्हणजे मिनिस्टर आसूं, एमएलए आसूं, कोणी आसूं जाल्यार शेतान घर बांदूंक शकता आनी सामान्य मनीस ते करूंक शकना. सो इट इज माय होम, सो आय एम एंटायटल्ड टू डू दीस. दीस इज रॉंग एंड आय थिंक दीस थिंग्स हॅव टू चेंज. ते जर जातले जाल्यार लोकांनी मातशे दोळे व्हडले करून पळोवचें पडटलें कितें करता. नाजाल्यार तुज्या ज्या घरा कुशीक जे व्हडली बिल्डींग येतले, शेतांनी जी घरां येतली तातूंत तुमचो जो अनर्थ जातलो पळय, दॅट डिजास्टर इज वेटिंग टू हॅपन. All that I can say is that I'm very disappointed that in spite of evidence being there and evidence going viral, people have seen, the police have seen, no action has been taken till now. Being a common citizen, if I am faced like this, I can imagine how other citizens who are afraid to come to the police station will be facing. This is why women do not want to register molestation cases. This is why women do not want to register rape cases. This is why wives do not want to register when husbands are abusing them. This is the reason. And here, आमचे आमदारांनी माझे हात घातला. When I have not even spoken to her and when I have not even addressed her. So this is the situation. When an elected representative with frustration raises their hand, whether the punch member is acting as a bouncer or whether the MLA thinks she's the new Gunda or Gundi whatever of Talegaon and Goa and she's raising her hand on citizens to show, "Oi, koron this Cecil, I have raised a hand." Ashe openly sangta. So this is a shame that amcha Home Minister amchi BJP जे सांगता की बाबा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ. असली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ. When a woman who's educated is standing and voicing up when illegalities are happening in Talegaon, land filling, field filling, hill cutting zata, they are criminals. But we are called as criminals. Amka bai dole as victims. To see Goa reach this stage is a shame. And who has elected these people are, you all very well know. BJP Sarkar has been ruling now from 2014. Now we are in the second term again. And this is the paristhiti. I don't know what will happen in the future. But we are not going to keep quiet. We are going to fight. And whatever illegal activities that the people have done for the people of Odshell, because Odshell people are the sufferers at the end of it. We will fight for the Odshell people. Tenka kite त्रास जाता, we will fight for them. आमचे आमदार पडोंकूच ना तेंका. लास्टाक येता ती. जेन्ना already water has come, gushed into their house, मागीर येता. कोणाक धाडटा, बाबा पळय कितें जालां कर, मागीर रातची येता. And then she says, don't record. Why? It's documentation. This is why you all saw how she reacted. All of you also how she reacted. Because she doesn't want to see when people are complaining to her in her own constituency. Madam, तू कित्याक late येयला? आमच्या घरांनी उदीक भरला. कितले पाटी सांगपा आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला. Who gives all this permission? She is an NGPDA chairperson. She is an MLA of that person of the constituency. Plus, land revenue minister is a husband. Rohit is building a house in the fields in Talegaon. And nobody सांगता ते माझे घर हांव बांदता.
show cause notice be ayala because they dump all their mud into the field that is coming to that land. We are not going to keep quiet. We are going to fight cases and we are going to see to the end and request all the people of Goa and our Taligangkars, please jaga jaya to me. This is happening to us, it's happening to y'all are all witness to it. And they are putting us in big trouble. Goa is not what it is again. It's getting destroyed and will get destroyed if we keep electing these rogues. Rogues, they are rogues, gunda they are. We do not want that and we'll fight till the end. Thank you. एक कंप्लेंट फायल जाल्ले 3 दीस जाले. Thank you. 3 दीस जाले आतां कांयच एक्शन जावं ना म्हणून हांवूय बेगीन दिसांक फेंजी मारलो. आतां तुमचो इलो आसा सपनाणी आमी भितर वयता आसतना आमकां हाडयले. फकत वयता जाल्यार 4 जाणां वसाय म्हणून. पण आमी सांगलां फकत 8 जाणां आहाय. आमी फकत इन्क्वायरी करपाची कंप्लेनाचें एक्शन कितें जाल्लें कितें एक्शन घेतलें तो आफ्टर मागीर जायत्या वखतान प्रेशर घालून मागीर आमकां इलॉव केलें. पूण आमी थिंगा आन्सर मेळ्ळा कितें 3 दीस ते बिजी आसले. वायस प्रेसिडेंट इंडियाचो गोंया आयलो म्हणून आनी आमी आतां मुखार तेजी इन्क्वायरी चालू आहा मुखार एक्शन घेतलें म्हणून. सो म्हाका दिसता तेमी आतां विथीन 24 hours तेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी एक्शन घेयना जाल्यार हे आमचो फायल केला तेजेर आमी एज्युकेशन चालूच उरतलें कित्याक तें सिरियस केस आहा. तेणें ओपनली सांगलां सिसिलाक कितें तेजेर दुखयलां म्हणून ओपनली सांगलां ताणें आनी ताका दुखोवपाक रायट आहा कितें आनी दुखयलें जाल्यार तेजें एक्शन घेवप ना. सो हें एक्शन जावपाक जाय आनी आमी ताजे बराबर आसतले ताजे बराबर आसतले कित्याक हें अशें मुखार जावपाक शकना. आयज ती सिसिला जावं जाल्यार आयज फावट दुसऱ्यांकूय जावपाक शकता कोणाकूय जावपाक शकता. आनी आयज तें तरी मातशें लिडर अशें आहा तेंक जाला तर फाटल्यान आनी कोणाक कितले जाणां जाता म्हणून खबर ना ती मुखार पुलीस स्टेशनार येवपाक ना. सो एक एग्जाम्पल एक तेजेर एक्शन जावपाक जाय. गोवा गव्हर्मेंट इतलो इनकॉम्पिटंट जाला समग्र शिक्षा अभियानाचे 5 कोटी चल्ले बँकेतल्यान खबरूच ना पयलीं. ते वेस्ट बेंगॉलाच्या बँकराक कळ्ळें तेन्ना कळ्ळें तांचे पयशे चल्ले म्हणून. इनकॉम्पिटन्सी ऑफ दीस गव्हर्मेंट कॅन यू सी जे शिक्षणा खातीर पयशे एलोकेट जाल्ले ते खंय प्रायव्हेट बँकेन हांगा आसा त्याय बँकेक खबर ना. बँक ऑफ द एक्यूज जाणें पयशे चोरले ताणें ते फायंड आउट केले आनी ताणें सांगलें की ही ट्रान्झॅक्शनां रॉंग चलता ही बरोबर ना म्हणून तेन्ना कळटा. म्हणजे इमॅजिन कर इनकॉम्पिटन्सी ऑफ दीस गव्हर्मेंट. आनी हे बँकेन प्रायव्हेट बँकांनी दवरता कित्याक तुमी बिकॉज युअर FDs आर ऑल्सो गोइंग टू गेट ऑर यू गोइंग टू गेट बेटर फॅसिलिटीज फ्रॉम प्रायव्हेट बँक्स ऑर किकबॅक मेळटा तुमकां. सो दॅट मीन्स देर इज समथींग रॉंग विथ दीस गव्हर्मेंट. इनकॉम्पिटंट डिसऑनेस्ट अशा परिस्थितीर पावल्या सरकार आज की म्हाका दिसता गोंयकारांक आमकां विकपाचेच उरल्या. विक्रेक काडल्या आमकां होलसेलान. एक दीस तुमकां जर फ्लिपकार्टार आनी एमेझॉनार मेळत गोंयकार फॉर सेल जाल्यार पळय त्या BJPन घाले आसतले म्हणून गोंयकार फॉर सेल ऑन फ्लिपकार्ट सवाय थोडे म्हणजे एकार एक फ्री अशेंय काडटले ते स्किमी. आज परिस्थिती ती करून दवरल्या तांणी. वायट दिसता ह्या गोष्टीचे मनांतल्यान वायट दिसता ह्या गोष्टीचे की हो जो सरकार आसा तो आज मात पडून गेल्ले ना सामान्य मनशाचे. ही परिस्थिती कित्याक लागून कायदो वेगळो रे सगळ्यांक आमकां वेगळो लोकांक वेगळो निळकंठ रंगाक वेगळो आनी पणजे पुलीस स्टेशनार म्हापसा पुलीस स्टेशनार कायदो वेगळो लागू जाता सेम लॉ लागू जाता न्ही. करा मरे ऑफेन्स रजिस्टर. इट इज हिनस क्रायम. आय डोंट अंडरस्टँड वाय दिस इज हॅपनिंग बट सरकार जितलो जबाबदार आसा तितलो म्हाका दिसता आमचे गोंयकारूय जबाबदार आसा जे आज आवाज काडना. सो मागता गोंयकारां कडेन दोळे उगडा आवाज काडा. कारण तुमकां जर दिसता की आमकां कांय लागचें ना म्हणून जाल्यार एक म्हण आसा ती सिमित्री भायर बरयल्ली आसता आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. आनी ते आज म्हाका न्ही फाल्यां तुमकां आसतले. सोंसपाचें बंद करा. सोंसपाचें बंद करा. पणजेकार सोंसपाचें बंद करा. फोन एक रावंड मारा आनी पळया पणजेची परिस्थिती कशे 1400 कोटी तुमचे चोरून खाले ते. 1400 कोटी पणजेन दिसता जाल्यार म्हाका सांगा. पुलीस स्टेशना फाटल्यांतलो रोड 15 फावटी फोडला अजूनय फोडिल्लो. म्हणजे पुलिसांक ह्योच चोरयो दिसना. इज इट नॉट रॉबरी? दॅट शूड नॉट बी अ क्रायम अंडर ACB? करप्शन रजिस्टर करपाक जायना हें. सो पुलिसूय न्हिदल्या ही परिस्थिती. पुलिसांक आज पांगरोण घालून न्हिदयल्या. तो बावड्या त्या PSI उबो केल्लो हांगा ताका सांगून की 8 जाणां येवन भितर वचत जाल्यार आमी केन्ना सांगल्यार तुमकां तो ताकाय विकलो. म्हणजे ते एकामेकांक कशें विकीत सांगूंक जायना. SP PI विकता PI PSI विकता PSI हवालदाराक विकता हवालदार पुलीस कॉन्स्टेबलाक विकता. अल्टिमेटली एट द एंड ऑफ इट when dishonesty comes in department, this is what